ID ही आधाराक लिंक आसा. सो विद्यार्थ्यांक अपार जरी मॅन्डेटरी नासलो, अपार तांणी रेजिस्टर जावपाकच जाय म्हणना, पूण खंयचीय गव्हर्मेंट स्कीम जर घेता जायत जाल्यार ताणें अपाराक रेजिस्टर जावचोच पडटलें. फॉर एग्जाम्पल जी आमी पुस्तकां मोफत दितात ती आमकां गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची स्किमी अंडर दितात, पूण ती जर ताका मेळटली जायत जाल्यार अपार ID आशीच पडटली ह्या फुडें. जर मिड डे मिलाक स्कीम जो कोण घेवपाक सोदता ताका जर मिड डे मील जर स्कीम अवेल करपाक जाय जाल्यार परती अपार ID जावचीच पडटली, जाय पडटली. पोस्ट मॅट्रीक स्कीम आसा, प्री मॅट्रीक स्कीम आसा, किंवा बाकीच्यो खंयच्योय हेजे मुखार तांकां मनोहर पर्रीकर गोवा स्कॉलर स्कीम आसा, किंवा कसली गव्हर्मेंटाची कसलीय स्कीम किंवा बेनिफीट जाय जाल्यार हेजे मुखार अपारा कडेन तें लिंक जातलें. तेजें कारण अशें की डुप्लिकेशन जावं नजो आनी कोणी कशें कितले घेतले, खंयच्या लोकांनी घेतले हेजे सगळे डेटा अवेलेबल जावचो. ह्या खातीर सगळ्यांक अपार ID कोणाक मॅन्डेटरी आसा, जे बेनिफीट घेवपाक सोदतात तांकां मॅन्डेटरी आसा, आनी जांकां कसलीच बेनिफीट नाका आनी जे घेनासतना आपलो आधार अपाराक लिंक करपाक सोदना तेंचे खातीर ही मॅन्डेटरी ना. सगळ्यांक ज्यो गव्हर्मेंट स्कीम जाय तांकां तांचे खातीर ही अपार मॅन्डेटरी आसा. त्या शिवाय अपाराचे आनी फायदे आसात. म्हळ्यार हांव जरी कोणाक जर विचारलें जाल्यार तांकां सांगता प्लीज रजिस्टर जाया. ते बाकीचे फायदे खंयचे? जर गव्हर्मेंट स्कीम जरी कोणी घेतली ना जाल्यार सुद्दां अपाराचे फायदे कशे आहात की अपार ID तुगे आसले नंतर तुजी जी पळय पासींग सर्टिफिकेट जे आसा हें ऑटोमॅटिकली तुजे डिजी लॉकराचेर हें जाता, सेव जाता. मागीर गोवा बोर्ड फाल्यां सकाळी जितली पळय तांचे पळय जे रिजल्ट जो आसा तो रिजल्ट, पासींग सर्टिफिकेट आनी मार्कशीट हें डिजी लॉकराचेर धाडटलो. ते तुज्या अपार ID कडेन लिंक आसतलें. तुका फाल्यां सकाळी जर खंयच्या कॉलेजीक जर तूं वता जायत जाल्यार तुवें सगळें फिजिकल मोडान ही सर्टिफिकेट दिवपाची गरज ना. तें आतां आनी 1-2 वर्सांनी ऑटोमॅटिकली ते डिजी लॉकरांतल्यान ते फॅच करून घेतलें. सो तुज्यो ज्यो पळय सगळ्यो ज्यो क्रेडेन्शियल आसात त्यो तुका सांबाळून दवरच्यो पडटाल्यो. त्यो शेणली जाल्यार परती सगळी डुप्लिकेट मागपाचो सगळो प्रोसिजर करचो पडटालो. हें कांयच करचें पडचें ना. रजिस्टर करपाक प्रोसेस कितें सर? सादो सिंपल प्रोसिजर आहा. सगळें तुवें फक्त आपूण विलिंगनेस दिवपाचो पालकान जालें, बाकीचें सगळें स्कूल करतलें. फक्त पालकान विलिंगनेस दिवपाक जाय की आपल्याच्या हेजो स्टुडंट आपल्या जे चलो किंवा चली आसा तेजी अपार ID जनरेट करात. ते केल्या नंतर स्कूल करतले. आतां केन्ना ते विलिंगनेस दिवन सुद्दां एक फावटी अपार ID जनरेट केन्ना जायना जर आधारा वयले तुजी नांवां आनी तुगेली पळय स्कुलांक दिलें हें मॅच जायना जाल्यार मागीर खंयचे तरी एक कडेन तुका सारकें करचें पडटलें. एक तर आधाराक वचून आधार सारको करचो पडटलो किंवा स्कूल रेकॉर्ड सारको करचो पडटलो. जंय तुमकां जें तुगेलें सारकें ना तें सारकें करचें पडटलें आनी मागीर अपार ID जनरेट जातली. सो आयचे तारखेक बॉटम लायन मागीर कितें, अपार ID ही मॅन्डेटरी ना, पूण खंयच्योय बेनिफीट तुमी अवेल करतलो जायत जाल्यार ती मॅन्डेटरी आसा. आनी जर तूं खंयचीय बेनिफीट अवेल करचो ना पूण तुका खुबश्यो जर सवलती ऑटोमॅटीक जाय जाल्यार आमचें सांगणें अशें आसा की प्लीज अपार ID रजिस्टर करात. कारण तुमचे सगळे क्रेडेन्शियल आहा ते डिजी लॉकराचेर सेव जातले आनी ते तुमकां सांडपाचो हुस्को ना, घेवन फिरपाचो हुस्को ना, कसलोच हुस्को उरचो ना. थँक्यू व्हेरी मच सर.